नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या कर्तव्य पथाचेर कर्तव्य भवन 3चे उक्तावण करतले. भारत फिलिपीन्स भागीदारी ही दोनूय देशांतल्या वाठारांत शांतताय, स्थिरताय आनी समृद्धी खातीर म्हत्वाची आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हिणें सांगलां. उत्तराखंडांतल्या उत्तरकाशी जिल्ल्यांत आयिल्ल्या हुंवारा उपरांत सोडणूक आनी बचाव कार्याक सुरवात. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत उत्तराखंडांत व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. सहकारी संस्थांचे यशस्वी वेवसायीक युनिटांत रुपांतर करपाक सहकार मंत्रालय कटिबद्ध आसा अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. आनी बुद्धीबळांत आयज चेन्नईत चेन्नई ग्रँडमास्टर्स सर्तीची 3री आवृत्ती सुरू जातली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या कर्तव्य पथाचेर कर्तव्य भवन 3चे उक्तावण करतले. ह्या निमतान जावपी भौशीक कार्यावळीत ते संबोधीत करतले. कर्तव्य भवन 3 हो मध्य विस्ताच्या व्यापक रुपांतराचो एक भाग आसा. प्रशासकीय प्रक्रिया सुगम करपाचो आनी जलद गतीन कामकाज सक्षम करपाचो हेत आशिल्ल्या मुखार येवपी जायत्या केंद्रीय सचिवालय इमारती मदीं ही पयली इमारत आसा अशें आमच्या खबराकारान सांगलां. भारत फिलिपीन्स भागीदारी ही दोनूय देशांतल्या लोकांक फकत फायद्याचीच न्हय तर ह्या वाठारांत शांतताय, स्थिरताय आनी समृद्धी खातीर म्हत्वाची आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हिणें सांगलां. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगले की द्विपक्षीय संबंद आतां मुखावेल्या पावड्यार वचून रणनीती भागीदारी कडेन पाविल्ल्यान आमच्या बहुआयामी सहकार्याक आनीक बळगें मेळटलें. भारत आनी फिलिपीन्स हांचे मदीं बऱ्याच काळा सावन चलत आयिल्ली इश्टागत आसा जी संस्कृताय, संपर्क, इतिहासीक संबंद आनी सादारण मुल्यांचेर आदारिल्ली आसा अशें तिणें सांगलां. दोनूय देशां मदल्या व्यापक सहकार्यांत उच्च पावड्यावेली संलग्नताय, फुलपी व्यापार आनी वाणिज्य आनी उदरगत भागीदारी सयत घटमूट संरक्षण आनी सुरक्षा सहकार्याचो आस्पाव आसा अशें राष्ट्रपतींनी नदरेक हाडले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फिलिपीन्सचे राष्ट्राध्यक्ष फर्डिनांड आर. मार्कोस ज्युनियर हांचे मदीं नवी दिल्लीच्या हैदराबाद हावजात काल द्विपक्षीय उलोवणी जाली. भारत आनी फिलिपीन्स हांचे मदीं संस्कृताय, इतिहासीक आनी लोकां मदल्या संबंदाच्या बुन्यादाचेर आदारिल्ले लागींचे संबंद आसात अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. Prime Minister Modi and I formally launched the strategic partnership between Philippines and India. For the Philippines, this is a momentous decision, for we take a very considered path to such elevated partnerships. Today, India becomes only the 5th strategic partner for the Philippines. This new apex attests as much to the remarkably rapid growth, broadening and deepening of our 75-year-old bilateral relationship. भारत आनी फिलिपीन्स हांणी द्विपक्षीय सहकार्याक रणनीती भागीदारीच्या पावड्यार व्हरपाचें मान्य केलां. काल नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फिलिपीन्साचे राष्ट्राध्यक्ष फर्डिनांड आर. मार्कोस ज्युनियर हांचे मदीं जाल्ले द्विपक्षीय उलोवणी वेळार हो निर्णय घेतला. बसके उपरांत संयुक्त पत्रकार निवेदनांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगले की भारत आनी फिलिपीन्स हांणी द्विपक्षीय उलोवपा वेळार रणनीती भागीदारी खाला सहकार्याक मार्गदर्शन करपा खातीर 2025 ते 2029 ह्या काळात 5 वर्सांची कृती येवजण आपणायल्या. फिलिपीन्साचे राष्ट्राध्यक्ष मार्कोस हांची भारत भेट काल सुरू जाल्या आनी ती 8 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतली. तांची ही पयली अधिकृत भारत भेट आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सहकारी संस्थांचे जिवे आनी यशस्वी वेवसायीक युनिटांत रुपांतर करपाक सहकार मंत्रालय कटिबद्ध आसा अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. देशांत 2 लाख बहुउद्देशीय सहकारी संस्था स्थापन करपाच्या म्हत्वाकांक्षी लक्ष्या खाला आतां मेरेन 35,000 वयर नव्यो सहकारी संस्था तयार जाल्यात अशें तांणी सांगलें. नवी दिल्लीत सहकारी क्षेत्र घटमूट करपाच्या उपक्रमांचेर आपल्या मंत्रालयाच्या सहकार समितीचे 2रे बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळटना घरमंत्री शाह हांणी ही म्हायती दिल्या. सहकार क्षेत्रांतल्यान जमनी नाशिल्ल्या गरीब लोकांक समृद्धीची वाट उक्ती जावंक शकता. सहकार क्षेत्र शेतकी आनी शेतकारांच्या समृद्धी खातीर राष्ट्रीय पावड्यावेल्यो 3 सहकार संस्था तयार केल्यात अशें मंत्री शाह हांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. उत्तराखंडात उत्तरकाशी जिल्ह्यातल्या धरली वाठारात ढगफुटीक लागून व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आपत्ती वेवस्थापन पंगड घडणूक स्थळार आदार आनी बचाव कार्या खातीर सक्रीयपणान वावुरतात. मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी हे घडणुकेचेर दुख उक्तायले. सोशल मिडियाचेर तांणी केल्ल्या पोस्टांत एसडीआरएफ, एनडीआरएफ, जिल्लो प्रशासन आनी हेर संबंदीत पंगड झुजा पावड्यार आदार दिवपा खातीर वावुरतात अशें तांणी म्हळां. तशेंच वरिश्ठ अधिकाऱ्यांकडेन तांचो सेगीत संपर्क आसा आनी परिस्थितीचेर बारीकसाणीन नजर दवरून आसात अशें मुखेलमंत्री धामी हांणी सांगलां. बादल फटने की अभी सूचना आई है और बहुत तेज गति से मलबा आया है पानी के साथ. हमारा प्रयास है कि इस समय में सभी को जल्दी से जल्दी राहत के काम किए जाएं, बचाव के कार्य किए जाएं. जिला प्रशासन के लोग वहां पहुंच रहे हैं, साथ में हमारी सेना के लोग, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, आपदा प्रबंधन विभाग लगातार कोशिश कर रहा है. हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है कि सभी को इस समय राहत की जाए, सभी को बचाया जाए और हर प्रकार से जान माल की सुरक्षा की जाए. वर्सा मार्चांत अमृतसरांतल्या एका देवळाचेर जाल्ल्या आतंकवादी ग्रेनेड हल्ल्या संबंदी राष्ट्रीय तपास एजन्सीन पंजाबांतल्या 19 सुवातींनी सोद कारवाय केल्या. काल अमृतसर, गुरदासपूर आनी बाटला ह्या शिमेवयल्या जिल्ल्यांनी केल्ल्या सोदात एनआयएच्या पंगडांनी मोबायल आनी डिजिटल साधनांसयत जायती गुन्यांवकारी साहित्य जप्त केलां. परकी हँडलरांच्या आदारान आतंकवाद्यांनी अमृतसरांतल्या शेरशाह रस्त्यार आशिल्ल्या ठाकूरद्वार सनातन देवळांत ग्रेनेड उडयला अशें निवेदनांत म्हळें. अणुशस्त्राचो पयलो वापर जाल्ल्याक 80 वर्सां जातात. त्या निमतान पुराय संवसार आयज हिरोशिमा दीस पाळटात. 1945 वर्साच्या ह्याच दिसा अमेरिकेन लिटल बॉय हो कोड आशिल्लो पयलो अणुबॉम्ब जपानी हिरोशिमा शाराचेर सोडिल्लो. जपानांतल्या लोकांक देशांतल्या इतिहासांतलो एक काळोखी दीस आयज याद जाता. आयज सकाळी हिरोशिमा पीस मेमोरियल पार्कांत जाल्ल्या ह्या वर्साच्या सुवाळ्याक सुमार 55,000 लोक हाजीर आशिल्ले. अणुशस्त्रां नाशिल्लो संवसार तयार करपाक जपान बांदील आसा अशें ह्या सुवाळ्याक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री इशिबा शिगेरू हांणी सांगलां. झारखंडात सुरक्षा दळ आनी गुमला पुलिसांनी मेळून काल राती गुमला जिल्ल्यांतल्या कामदरा हांगा PLFIचो नक्षलवादी मार्टीन केरकट्टा हाका एनकावंटरांत मारून उडयलो. पुलिसांनी ताचेर 15 लाख रुपयांचे मोलाचें इनाम दवरिल्ले. सुरक्षा दळ आनी जिल्लो पुलीस ह्या वाठारांत सोद कारवाय सुरू केल्या. हे कारवायेंत शस्त्रां आनी दारुगुळो हांचोय व्हडा प्रमाणांत सांठो जप्त केला. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या एनकावंटरांत आनीक 2 ते 3 नक्षलवाद्यांक मारिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. गोंयचे तशेंच जम्मू आनी काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलीक हांकां हे काल संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 79 वर्सांची आशिल्ली. दिल्लींतल्या राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटलांत तांणी निमणो श्वास घेतलो. बुद्धीबळांत आयज चेन्नय ग्रँडमास्टर सर्तीची तिसरी आवृत्ती सुरू जातली. हे सर्तींत मास्टर्स आनी चॅलेंजर्स अशे 2 विभाग केल्ले 2 रावंड रॉबिन गट आसतात. आयज मास्टर रावंड 1च्या मॅचींत भारतीय ग्रँडमास्टर अर्जुन एरिगेसी अमेरिकन अवॉंडर लियांगो हाचे कडेन खेळपाचो आसा, जाल्यार विदीत गुजराती डच खेळगडो जॉर्डन वॉन फॉरेस्ट हाचे आड खेळटलो. फुडल्या 3 दिसांत उत्तराखंडात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आयज हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, हरियाणा आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशात व्हड प्रमाणात पावसाची परिस्थिती आसतली. तशेंच आयज केरळाच्या कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच रेड अलर्ट जारी केला. आयज लक्षद्वीपात आनी शुक्रार मेरेन तमिळनाडू, केरळ, माहे, कर्नाटक, दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, रायलसीमाचेर व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, बिहार, ओडिशा, अस्तंत बंगाल, झारखंड आनी गोंय ह्या उदेंत आनी अस्तंत वाठारांनी लेगीत फुडल्या 2 ते 3 दिसांत अशीच परिस्थिती पातळटली. ह्या सप्तकांत उत्तर उदेंत वाठारांनी गडगड, जगला आनी कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची लेगीत शक्यताय आसा.
आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या कर्तव्य पथाचेर कर्तव्य भवन 3चे उक्तावण करतले. भारत फिलिपीन्स भागीदारी ही दोनूय देशांतल्या वाठारांत शांतताय, स्थिरताय आनी समृद्धी खातीर महत्वाची आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हिणें सांगलां. उत्तराखंडांतल्या उत्तरकाशी जिल्ल्यांत आयिल्ल्या हुंवारा उपरांत सोडणूक आनी बचाव कार्याक सुरवात. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत उत्तराखंडांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. सहकारी संस्थांचे यशस्वी वेवसायीक युनिटांत रुपांतर करपाक सहकार मंत्रालय कटिबद्ध आसा अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. आनी बुद्धीबळांत आयज चेन्नयत चेन्नय ग्रँडमास्टर्स सर्तीची 3री आवृत्ती सुरू जाता. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजेच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.